हांगा माचयेर बसलेले डॉक्टर रिबेलो, हांव चड केन्ना भाशण करपाक नकळो. हांव केन्ना केन्नाय उलयलां कळ्ळें, तेन्ना म्हाजी कितें चुकत जाल्यार पयलींच म्हाका माफ करा, कारण हांव डायरेक्टूच उलोवपाचो मनीस. अशें ना म्हाका की कितें पोटान ये भायर ये कित्याचें कितें उलोवपाचें म्हाका संवय ना. तरी आमकां परत सांगता की कितें चुकलें जाल्यार म्हाका माफ करचें. हांव उजगांवचे रिप्रेझेंटेटिव्ह असो म्हणजे रिप्रेझेंटेटिव्ह करपाक हांव हांगा उबो रावल्लो आसता. उजगांवसून येयलो. आमचो पयलीं उजगांव भाग हो फोंडा मतदारसंघान आसलो आनी आतां हो आमकां वाळपय मतदारसंघान उजगांव घातले आनी आमकां त्रासान उडयले. कळ्ळें? एक जालें. आतां जो म्हाजो मुद्दो कितें आसा की हांव कित्याक हांगा उबो रावला, जी ही इनफ इज इनफ ही चळवळ जावन जी सुरू केल्ली आसा ती इतली म्हाका आवडल्या की अशी केन्नाच चळवळ जावना. हांव 10 वर्साचो आसतना हे राजकारण पळयता, राजकारण्यान पळयता. आमी तेन्ना पयलीं इलेक्शन जाताले तेन्ना ढोल वाजोवपाक वयताले पळय. 10 वर्साचो जालो. आतां हांव 45 वर्सां पळयता हे राजकारण्यान. हे राजकारणाचे आमी पोट भरला सगळ्यांनी. आमी तांकां मतदान करता. आमी पळोवना की ते बाबा खरे लायक आसा ते खुर्चेर बसपाक काय ना ते. म्हणून आमी चूक जाल्या, आमी ही चूक सुदारपाक जाय. नाजाल्यार हे राजकारणी जे करचे नासले. 70चे जे कोण आहा पळय राजकारणी ते 60 वर्सां सगळ्या लोकांक नाचयता आनी तितून आतां हे 10-15 वर्सांक तो चेडो आमकां नाचयता. तेन्ना हांव एकूच मागता की सगळ्यांनी ह्या चळवळीक असो सपोर्ट करपाक जाय, शेवट पर्यंत चळवळीक सपोर्ट करपाक जाय. आमचे न्हू भाग्य, आमचे अशें नशीब लागलें की रिबेलो सारको इतलो हे तेच्या हरशी सुशेगाद घरा कडेन बसयता. ताका फायदो कितें आसा? ताका आमचे आतां एक्टिविस्ट सगळे आमचे शेर्लेकर, तो बाबू तेवटेंच्यान थोड्यांची नांव कळना म्हाका, माफ करा म्हाका. सगळे हे आतां ते वावुरता. ते कित्या खातीर वावुरता? आपले पोट भरपाक वावुरता ना, आमकां जागे करपाक वावुरता. तेन्ना आमची जबाबदारी आसा की ही चळवळ फुडें व्हरपाक. तांकां बळी पडनाका, ह्या राजकारणाक बळी पडनाका. आनी अशें कितें करा की हे गोंय साल्वार जातले जाल्यार ते जे पयलीं 10 पॉयंट्स आसा तेज्या प्रमाणे जर आमी फुडें गेले तर आमचे आतां पळय म्हाजी 55 वर्सां आमचें सोंपलें. आमच्या भुरग्यां खातीर जर कितें करतले जाल्यार अशा मनशाचे आमी साथ दिवपाक जाय की तांकां आतां खंय तरी तेंच्यांनी उलो मारलो ना मारलो तरी आमी वचपाक जाय. अशें राग धरूं नाका. थोड्यांक कितें दिसता आमकां आपयलो ना कित्याक राग धरूं जाय? तुजें कर्तव्य, तुजें समाज ऋण आसा. हो समाजान जो जन्माक येता तेजे समाज ऋण म्हूण आसता. ते समाज ऋण आपणे फारीक करपाक जाय. आपले कर्तव्य की आपणे फुडें वचूंक जाय. आनी एक सांगता, जो भियालो तो केलो सोंपलो. कितें करता? पयलीं कितें म्हणटाले गांधीजी एक थोडे आसा की एक थापड मारल्यार खंय दुसरे थापडी बदल मेलो. कित्याक घेवंक जाय दुसरे थापड? दुसरे कित्याक? सुभाषचंद्र बोस कितें म्हणटालो, आपल्याक रगत दी म्हणजे आपूण स्वतंत्रता करता म्हणटालो. तशें जावपाक जाय. तेन्ना एक सांगता की तुमी म्हाका सामकें खूब कितें उलोवपाचें आसा पूण लिमिटेच्या दुसरे कोण उलोवपाचें आसा. तेन्ना एक सांगता, हेज्यान फुडें हे राजकारण्यांक अशें कितें बुद्ध शिकया जाल्यारूच आमी फुडले हे आमचे गोंय साल्वार जातले. इतलें सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. देव बरें करून. ज्ञानेश्वर बाब, पोटान हुमाळें खूब आसा, उलोवपाचेंय खूब आसता, शब्द खंय तरी आडयतात. तुमी पळयलां आसतलें 70च्या लोकांनी गैर समाजांतल्यान ज्या व्यक्तीक आडोवपाचो एक दीनवाणो प्रयत्न केलो